केलो गोरिशन काढलो स्लोगन श्री चंद्रेश्वर बुद्ध महाराज की जय। All the best. Pull. कर रहे yes, come on. Go. जजमेंट आसा तातूंत भितर जे आमचे ऑक्सिजन आनी दुसरी टीम ओके जी ब्लॅक पॅन्थर ब्लॅक पॅन्थर लॉयड आनी आमचो गाडी बाब यू प्ले द बेस्ट दोगांनी बरी फायट केली तुमी दोगांनी टीम चेअर्स आनी मेन म्हणल्यार स्पोर्टिंग फिटींग आशिल्ली हातूंत भितर कितें आसा असले हातूंत भितर खंयच कांय जायना आसतना तातूंत भितर तुमी बरी आमकां फायट केली दोगांनी दोनूय टिमींनी बरी परफॉर्मन्स दिलो आनी कॉंग्रेच्युलेट करता तुमकां सगळ्यांक आनी मेन म्हणल्यार हांव आमचो आमदार सर निलेश काब्राल हाका चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो असो इव्हेंट हांगा पयली फावट म्हाका दिसता ताका फॉर घडोवन हाडला ताणें ताका सगळ्यांनी जोरान ताळयो मारच्यो कित्याक ताच्या आदारा शिवाय हो असोच शक्य नाशिल्लो सो ताका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या लाडक्या आमदाराक कित्याक ताणें तो बरो इव्हेंट म्हाका दिसता कंटिन्यू 4 दीस आतां फाल्यां आमची दहीहंडी आसा ती आमदारान हांगा घडोवन हाडिल्ली आसा तुमच्या सगळ्या कडेन मागता फाल्यां अशेंच उपस्थिती हांगा आजची सगळ्यांची कित्याक फाल्यां हांगा दहीहंडी आसतली तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता तुमी असोच आज उपस्थिती जी लायल्या सगळ्यांनी फाल्यां सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी आमची दहीहंडी ही आज स्पर्धा आसा ताका यशस्वी करची आनी आमच्या लाडके आमदार सर निलेश काब्रालाक तुमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणजे कित्याक इतलो 4 दीस कंटिन्यूअस आनी इव्हेंट दवरिल्लो आसा आनी हो इव्हेंट ताजो इतलो सक्सेसफूल जाला आयचो म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशी हे पयल्या स्पर्धा जे आमी स्कुलान पळयताले पूण आतां जी यंग जनरेशन आसा उदो हांवें सकाळीं उलयलो तशें हांव तुमकां सांगता भुरगे तुमी सगळे उदो चलो आसा तुमी सगळ्यांक एकूच विनंती आसा खंयच्याय बाबतीन वायट व्यसनाक वचनाका नो फॉर ड्रग्स इतलेंच पयलीं कित्याक आतां तुमी जाणा हांव सदांच हांगा पळयता म्हजे मुखार जी आतां हांगा हें आसा तातूंत हांव सदांच पळयता भुरगे सांजच्या वेळार कितले हांगा येता आनी जे कितें करता ते हांवें खूब जाणांक स्टॉप केल्लें आसा पूण तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मात तुमी फिटनेस असोच दवरचो आनी सगळ्यांनी आपले हेल्थ कॉन्शियस रावचें देव बरें करूं जशे प्रसन्ना सरान सांगले की बरे खेळ्ळे खरेंच बरे खेळ्ळे तुमी बरो स्पोर्टिंग स्पिरीट दाखयलो पूण जी आयज आमी जी टग ऑफ वॉर खेळ्ळ्या पळय न्हू एक जो टग ऑफ वॉर जो एक्च्युअल गेम आसा एक तेजो एक सादो बारीक पार्ट आसा कित्याक न्हू तितून टॅक्निक्स आसता स्कील आसता वेट आसता फॉल्स आसता हे आमी फॉल्स बीन आयज आमी चड कन्सिडर करूंक ना जर तुमकां पयलेंच सांगलेलें आमी जे आमचे कॅप्टन आसले तांकां की
कॉल्स सगळे जर कन्सिडर करूंक वचत जाल्यार मॅचीच जावच्यो ना आनी जो आयच्या इव्हेंटाचो चाम आसा तो वयतलो आसलो. सो आमी चड तेजेर बोट दवरूंक ना कॉल्साचेर. सो पूण तुम्ही अशें धरून चलनाका की जे आयज खेळ्ळे तीच गेम फायनल आसा अशी. हेका खूब फुडें हे आसा वाव आसा आनी एक्सप्लोर करपाक जाय ती गेम. सो म्हाका दिसता की आयज तुमी खेळ्ळे फुडें तुमी स्कुलान तुमचे कोण फ्रेंड्स आसा आनी कोण तुमचे भुरगे आसा तुमच्या घरान कोण भुरगे आसा तांकां तुमी हे गेमींग प्रोवोक करपाचे एनकरेज करपाचे की तुमी खेळपाक जाय म्हणून गेम. आनी जशें आयज आमकां हांगासर निलेश काब्राल सरान जे सपोर्ट केल्लो आसा ताका बी हांव धन्यवाद म्हणटा खूब की तेंच्या शिवाय ही गेम जावची ना न्ही. आनी हर्षल आनी कृतीक आनी जे आमची टीम आसा बाकी आकाश बीन हांकां बीन हांव थँक्यू म्हणटा की आमकां हांगासर ऑपॉर्च्युनिटी दिली तेंच्यांनी हांगार येवन ही ज्यो मॅची घेवपाक. तांकां बीन खुबशे धन्यवाद. सो थँक्यू.